सत्यमेव जयते। काल तुम्ही पळयला आसतले की जो हायकोर्टान निकाल दिला तो म्हणजे मनोज परब जो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो प्रेसिडेंट, ताका 2020 एप्रिलाच्या म्हयन्यान रातोरात अरेस्ट केल्लो आणि विथआउट एनी रिजन, विथआउट एनी नोटीस त्या टायमार जो पेडणे पुलीस स्टेशनाचो PSI जो आसा विवेक हलनकर अलॉंग विथ बाकीचे पुलीस फोर्स येवन रातचे 12:30 सुमार मनोज परबाक अरेस्ट केलो, पुलीस स्टेशनार थेयलो आणि 7:30 पासून ताका पुलीस स्टेशनारूच दवरिलो। म्हाका याद येता तो दीस ज्या दिसा हो जो हॅरेसमेंट करपाक लागून ह्या BJP सरकाराच्या प्रेशरा अंडर आमचे पुलीस फोर्स कशे तेंच्यांनी रातचे येवन अरेस्ट केले विथआउट एनी रिजन, विथआउट एविडन्स, फक्त कित्याक लागून कित्याक त्या टायमार BJPचो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आसलो बाबू आजगांवकर आणि त्याच्या प्रेशराचेर हे जे पुलीस स्टेशन आसा हे पुलीस स्टेशन चलताले तेन्ना PI जो आसलो तो संदेश चोडणकर PI आसलो आणि आमी तांकां खूब रिक्वेस्ट केली तरी पूण तेंच्यांनी सोडूना। तेंच्यांनी परत परत अशीच हे केले विथआउट कांय एविडन्स नासतना आणि आज हे प्रूव्ह जाल्लें आसा की हो BJP सरकार जो आसा हो BJP सरकार 14 हो BJP सरकार जो मिसयूज ऑफ पावर म्हणटा हो पावराचो मिसयूज करता आणि एक्सपोज जाला। हो BJP सरकार एक्सपोज जाला कारण इतले की प्रत्येक वेळा आणि अश्यो कितल्योश्यो केसीस रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या पदाधिकाऱ्यांचेर घातलेल्यो आसा, मनोज परबाचेर तशेंच बाकीच्यांचेरय घातलेले आसा। फक्त तुम्ही आयज आमकां भिवोवपाक सोदताले पण हो सत्याचो जो लढो आसा हो सत्याचो लढो चालूच उरतलो। जेन्ना आमी कोर्टान एपियर जाले आनी कोर्टान ही फायट केली, आयज काल आमकां निकाल गावलो की हे जे पुलीस आसा तेंच्यांनी अपॉलॉजी मागपाची कारण मनोज परबाक रातोरात उखलून घेवन गेले, तुम्ही अरेस्ट केलो आणि हॅरेसमेंट जो आसा हो हॅरेसमेंट केलो आणि हो एक सीख आसा ह्या BJP सरकाराक सीख आसा। हो BJP सरकार एक्सपोज जाल्लो आसा। तुम्ही जी तत्वांची ज्ञाना जी आसा ही गुणगान जे आसा ते तुम्ही आमकां गावन दाखयता, विधानसभेन तशें भायरूच दाखयता। हे आयज तुमच्या कानाक पी घालपाची गरज आसा कित्याक प्रत्येक वेळा तुम्ही पावराचो मिसयूज केला आणि हे हायकोर्टाचो फटकार जो आसा हो त्या PSIचेर न्हू, हो BJP सरकाराचेर आसा। हो सरकार जेका रूल रेग्युलेशन काय पडलेले ना, अंधाधुंदी क्रिमिनल एक्टिविटीज ह्यो चालूच आसा, अंधाधुंदी म्हणटा पळय ते चालू आसा, ते पडलेले ना तांकां। पण जेन्ना सर्वसामान कोण आपणाचो आवाज उठयता, गोंयकारा खातीर आवाज उठयता तेन्ना तुमकां तांकां हॅरेसमेंट करपाक लागून कंप्लेनी घालपाच्यो, तेंचेर FIR करपाच्यो हो तुमकां सदांच पडलेले आसा। आणि आयज काल जो हे येयला निकाल येयला तेजेर हे क्लियर कट प्रूव्ह जाता की तुम्ही फोटिंग म्हणून हो BJP जो आसा, BJP पक्ष जो आसा आणि त्यांच्या अंडर हो सरकार चल्ला जो फोटिंगपणाचेर चल्ला आणि जे प्रत्येक जाण हो आवाज उठयता पळय तांकां सोंपोवपाक लागून तुम्ही असल्यो केसी घालता आणि ब्लॉक करता आणि त्याचो न्याय जो आसा आयज सत्यमेव जयते आमी म्हणटा, ट्रूथ विल प्रिवेल म्हणल्यार सत्या खातीर जो आमी झुजता हे सत्याचो जो मार्ग आसा हो धरले म्हणटकूच टायम वयता पण केन्ना ना केन्ना त्याचो सत्याचो मार्ग हो मेळटा आणि सत्याक लागून आमकां सक्सेसूय मेळटली। अश्यो कितल्योश्यो केसीस अजून पर्यंत मनोज परबाचेर आसा, त्यो आमी लढत आसा, म्हाजेरूय आसा, बाकीच्या आमच्या पदाधिकाऱ्यांचेर आसा, केसीस घातलेल्यो आसा। फक्त कित्याक लागून आमी सत्या खातीर झुजता, आमी आमच्या गांवा खातीर झुजता, आमच्या गोंया खातीर झुजता, आमच्या नागरिकां खातीर झुजता। हेकाच लागून ह्यो ज्यो केसीस आसा ह्यो घालीत आसा पण आमी भिवपाचे ना, आमी भिवपाक हांगा येयल्ले ना। आमी रेव्होल्युशनरीज आसा, रेव्होल्युशन करपाक लागून येयल्या आणि रेव्होल्युशन हे घडटले। आमी लोकांक अवेअरनेस हे फुडें आनीक वाडयतले आणि कशे तुमकां जाग्यार बसोवपाक जाय हे जाग्यार बसयतले आणि तेकाच लागून हो जो आमकां हायकोर्टाचो जो निकाल आसा हो वेलकम आसा आणि पुलिसांक अपॉलॉजी मागपाची पडली। म्हणल्यार तेंची जी चूक केल्या
ही तांकां कळोन येयली आनी हेच्या फुडें समज अशेंच समज पुलीस कोणाच्या दबावा अंडर येवन आमच्या रेव्होल्युशनरीजांचेर केसी घालतले आनी कितें घालतले तांकांय आमी तशेंच कोर्टान व्हरतले आनी कोर्टान व्हरून तांकां येदा घेतले फाल्यां मागीर तुमी आमच्या फुड्यान येवचे न्हू की बाबा कोर्टाची केस फाटी घे आनी कितें फाटी घे येवचे न्हू. म्हाका याद येता की म्हाजी पर्सनल जी गाडी आसली थार आसली ती थार बसून त्या टायमार लासून उडयली. मात तुमी इन्व्हेस्टिगेशन मात बसून केल्लें ना, तेजेर एक्शन कोणाचेर केल्ली ना, ह्याच पुलिसांनी एक्शन मात बसून केल्ली ना, कोणाचेर केल्ली ना. म्हळ्यार अशी जी पावर जो आसा तो मिसयूज करता, होम डिपार्टमेंट जे आसा ते मिसयूज करता आनी नाका हेजेर तुमी कंप्लेनी घालता, नाका हेजेर तुमी अरेस्ट करता आनी तांकां वॉरंट काडटा. म्हळ्यार अशी परिस्थिती ह्या पुलीस स्टेशनाची जाल्ली आसा आनी तेकाच लागून ज्युडिशरी हो आसा आनी आमी सत्याच्या मार्गान सदांच चलता. आमी मानता की आमी कितें चूक केल्या नाल्यार आमकां भितूर घाला, पण आमी जेन्ना चूक करूं ना नाल्यार आमी झगडटले, आमी झुजतले आनी त्या झुजान खंय ना खंय आमी आयज जैतिवंत जाल्ले आसा. आनी ही जैतिवंत प्रत्येक रेव्होल्युशनरी क्रांतिकारी जे आसा तेंची मनोज परवाजी तशीच बाकीचे क्रांतिकारी जितले भाव आसा जे बिलीव करता रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर आनी जे बिलीव करूनच फुडें चल्ले आनी एकटे जाले आनी झुजले आनी फुडें आमी झुजतले तेंची जीत आसा. आनी खंय ना खंय हे सारखे गणगणीत हो जो एक्सपोज जाल्लो आसा, हो सरकार एक्सपोज जाल्लो आसा की तुमी फोटिंगपणाचेर करता. हेजे फुडें आनीकूय आसा केसीस, तेय एक्सपोज जातले आनी तेन्नाय तुमकां कळटलें की बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें ते रेव्होल्युशनरी गोवन्स फोटिंगपणाचेर येयल्ले ना, रेव्होल्युशनरी गोवन्स सत्याच्या मार्गाचेर येयल्ले आसा आनी असोच हो सत्याचो मार्ग घेवन फुडें वयतले. थँक्यू.